काल आज आणि फाल्यां powered by Father Mulla Hospital Konkani Mangaluru, supported by Jerosa Company, VTech Electrical and Lightings Mangaluru, Rexin Center Mangaluru, Manasa Water Park Pilikula and MCC Bank. काल आज आणि फाल्यां दायजीवर्ल्ड वीक्षणकर्त्या सर वीक्षकांक काल आज आणि फाल्यां म्हणल्या कार्यक्रमाक मोगासो स्वागत. आज आमच्या पॅनलाचेर विशिष्ट थोडे सैरी आसात. थोड्या ह्या पैकी आमकां परिचित आसचे आणि थोड्या आमच्या ह्या पॅनलाक पयले फावटी आमचे शेल्डन सडावत जावन हांगासर अँकर होस्ट ह्या बसकेचेर बसता. पूण आज एका विशेष उद्देश आसा, विशेष एका योजना आसा तो आमचे मध्ये हांगासर आयिल्लो आसा. आणि आज आमचे कार्य आसा आमच्या समुदायांत, आमच्या कोंकणी लोकांमध्ये, कोंकणी भावा भयण्यांमध्ये स्टार्टअप स्वउद्यम कोण आरंभ करता तांकां एक सारकी दिशा दाखोवचे, तांकां सारकी समजूत दिवची, ताचे सगळे ताका जाय जाल्ली माहिती हांगा तावन दिवचे एक विशेष कार्यक्रम हांगासर प्रसार करता. आणि ह्या विशयांत व्हडले कार्यक्रम हांगासर कोडयेलांत चलचार आसा. आणि ह्या सगळ्या कार्यक्रमा विशयांत आणि स्टार्टअपा विशयांत विशेष माहिती दिवंक आमचे मध्ये हांगासर आसात. सगळ्या आमच्या ह्या दक्षिण कन्नड, उडुपी, कासरगोड जिल्ह्यांत स्वउद्यम करच्यांक एस्पेशली युवा जनांक स्टार्टअप त्या दिशेन मार्गदर्शन दिवच्यांत नंबर 1 म्हूण नांव वाडिल्ले आमचे भोव मोगाल CASS नायक हांगासर आसात. सर, तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. नमस्कार. नमस्कार. तशेंच आमच्या मध्ये आणि एक यशस्वी उद्यमी आसात, युवा मुखेल ते जावन आसात रोटरी क्लब मँगलोर सेंट्रल हाचे ते कार्यदर्शी जावन आसात जॅक्सन सल्डाना. तुका ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. देव बरो करता. ह्या सगळ्या एका कार्यक्रमाचो एक अविभाज्य वांटो जावन आसात. त्या भायर रोटरी क्लबाचे एक विशेष कारभार ते जावन आसात. आज मुखार एक व्हडले कार्यक्रम स्टार्टअप करच्या खातीर हांगासर कोडयेलांत चलचेर आसा. ताचे विशयी ते माहिती दितले. शेल्डन क्रास्ता, तुका ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. वय आता कार्याची झळक अशी आसा. कोडयेलांत ऑगस्टाच्या 21 तारखेर सगळो दीस 9 वरां तावन हांगासर कोस्टल MSME अँड स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2026 म्हणले कार्यक्रम जाते आसा. आणि एक्सक्लुसिव्ह स्वउद्यम करच्यांक हे कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केल्ले आसा. आणि ह्या सगळ्या कार्याचो मुखेली कारभारी गुरकार जावन आसा आमचे CASS नायक. सर, आता तुम्ही पयले सुवातेर एक आरंभ जावन इंट्रोडक्शन जावन कोस्टल MSME अँड स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2026 हाची एक झलक आमच्या वीक्षकांक दिवची. म्हाका भारी एक संतोष पावता हांव काले म्हळ्यार हें MSME कॉन्क्लेव म्हजे नेतृत्वांत ऑल ओवर इंडिया दीस वील बी द 15th कॉन्क्लेव. ते हांव चेन्नईंत केलां, मुंबईंत केलां, नंतर बेंगळूर थंय केलां, गुलबर्गा, होस्पेटे आनी ते मँगळूर ते 4-5 केलां. आमी सेंट एलोसिस कॉलेजांत केलां, नंतर ओशन पर्ल हॉटेलांत केलां, नंतर रेड क्रॉस प्रेरणा हॉल थंय लास्ट इयर केलां. आतां हें मँगळूर प्रोडक्टिविटी कावन्सील आनी रोटरी क्लब ऑफ मँगळूर सेंट्रल हांचे जॉयंट प्रोग्राम. हे प्रोग्रामाचो आय एम मँगळूर प्रोडक्टिविटी कावन्सील ताजे महापोशक आणि रोटरी क्लब ऑफ मँगळूर सेंट्रल हाजे चेअरमॅन एंटरप्रेन्योरशीप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम. हे आमी करचे उद्देश काले म्हणल्यार आतां सर्वांचे एक प्रॉब्लेम काले म्हळ्यार पुरा घरांत पुरा आव बाप पुरा घरां आसात, भुरगे पुरा फॉरिनांत आसा, दूर दूर आसात, पुरा लायक बरे शिकून आसात, दुसरे गांव वचून नोकरी करतात. हांगा कांय पुणी तांकां हुशार ना, कांय पुणी प्रॉब्लेम आसा, तांकां येवंक पुरसत ना. पयशे जाता बट लायफ कशें म्हणून विचार. आतां फुडें पुरा आमचे कूड कुटुंब म्हणून आसले. कूड कुटुंबांत काले म्हणल्यार पुरा गम्मतेर घरांतूची पुरा जाण आसता आसले. आतां न्युक्लियर फॅमिली जाला, हजबंड वायफ, 1 चायल्ड, बाय मिस्टेक जाल्यार 2 चायल्ड, अशें जालां आतां परिस्थिती. तेव्हा भुरगे काला करतात, शिकतात फॉरिनान शिकतात, थंय सेटल जातात. हांगा आमचे देशांत मस्त विपुल अवकाश आसा जाल्यार आमी ते सदुपयोग करनात.
तुमकां शॉक जावंक पुरो आमचे बँकिंग इकोसिस्टम, MSME इकोसिस्टम, स्टार्टअप इकोसिस्टम आणि टॅक्स इकोसिस्टम, ऑल दीज आर कंड्युसिव्ह फॉर सेटिंग अप ऑफ न्यू एंटरप्राइज. आणि आता ऑलरेडी कोण पुरो एंटरप्रिनर आसात तांकां स्केल अप करूंक म्हळ्यार व्हडले रितीर आनी नवे नवे आयडिया घाल न्हू डायवर्सिफिकेशन म्हणून सांगतात आमी तें करूंक विपूल अवकाश आसा. बँका देखून इजिली विदाउट कोलॅटरल 10 कोटी पर्यंत लोन दितात. स्टार्टअपांक 20 कोटी पर्यंत रुपीज विदाउट कोलॅटरल लोन दिवचे स्कीम आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंट असो स्टेट गव्हर्मेंट असो तांचे सबसिडी स्कीम आसा, इन्सेंटीव आसा. ते न्हयच मस्त ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा कशे तुमी उद्यम प्रारंभ करचे म्हणून ट्रेनिंगाय मस्त कडेन दिता आसात. हे पूरा आमी अवकाश सदुपयोग करून नवे उद्यम हांगाच प्रारंभ करूंक आयचे तरणाटे म्हणटात आमी युवजन तांकां हांव एक कॉल दिता म्हणून हे कॉन्क्लेवा दीस ह्या विशयात एक कंप्लीट एक पिक्चर तुम्ही थंयसर तांकां दितल्यात. करेक्ट. वय एक गजाल ती जाली. शेल्डन आता सरा विशयांत आमकां सर्वांक ह्या क्षेत्रांत आसल्ल्यांक कळीत आसा आनी स्व उद्यम स्टार्टअप करच्यांक ते कारण म्हणटात म्हळ्यार एक सोडवणदार आसले बरी तांचे थंय गेल्यार तें काम जाता म्हणलें म्हळ्यार तितले डिटेल्स तांणी स्टडी केल्ले आसात, संशोध केल्ले आसात आनी युवा जनांक जे कोण उद्यम स्टार्ट करता तांकां कशें हेल्प करचें म्हणून तांकां कळीत आसा. आतां तुमचो रोल हे कॉन्क्लेव हांगासर चलते आसा, तुमचो रोल कितें ह्या प्रोग्रामांत? हे कॉन्क्लेव आदल्या वर्सा रोटरी संघात MPC सरा संघात आम्ही काम केले. फाटल्या साधारण रोटरी थोडी वर्सां सरा संघात मस्त प्रेरणा रोडले आसा. पूण आमी हे कॉन्क्लेव आदल्या वर्सा काम केले, आदल्या वर्सा आमी पळयल्ले मात्र. पूण आदल्या वर्सा म्हणजे लागार आमचे कोंकणी समाज रजिस्ट्रेशन बहुत थोडेच चालले. मस्त ऑलमोस्ट 500+ काल पार्टिसिपेशन असले. पूण आमचे पार्टिसिपेशन आमचे कम्युनिटी पार्टिसिपेशन वा जावं पुरो कोंकणी इल्ले उणे आले. कित्याक म्हळ्यार हे व्हॅल्यू ताईस आमी फूल डे प्रोग्रामात पार्टिसिपेट करना. हांवें जावं पुरो जॅक्सन बरोबर म्हणजे दिसलें आमी कोंकणी समुदाय आमच्या समुदायांत आमी मस्त मुखेलपण घेता. पूण हे प्रोग्राम म्हणजे लायक एक प्रोग्राम मात न्ही, ताचे उपरांत हाचे फॉलोअप आहा पळय सराचे रियली फॅन्टास्टीक. कित्याक म्हळ्यार सर ते फायल ते कंप्लीट जाता वरेक आनी ते प्रोजेक्ट कालें तांणी योजन केला ताका कंप्लीट एक बॅकअप सर तितले आमकां सर कंदे आमी पळयलां, दोळे मुखार पळयलां. देखून ह्या वर्सा हांव आनी जॅक्सन इतले सिरियस जालां की हे म्हजे लायकार आमच्या कोंकणी समुदायांत एवरी कॉर्नर आतां कोड्याळ सिटी भितर आसलांक मात्र न्ही, हळ्ळ्यांनी कोड्याळ, उडपी, कासरगोड जावं पुरो इवन कोस्टल बेल्टात जे कोंकणी लोक आसा थंय वचून रीच जायचे म्हणल्या उद्देशान ह्या फावटी आमी दवरला. कित्याक म्हळ्यार आमी सराचें काम पळयलां, कशें ते प्रोसेस पळयलां. देखून असो भरपूर फायदो खालम निखन आमी ह्या फावटी आमी हर एक कोणशाक रीच जायचे म्हणल्या खातीर आमी उद्देशान ह्या फावटी मुखार आयला. देखून असलो उद्देश घेवन आमी सरा फाटल्या थोडे दिसान वावर करना आसा. आनी इवन आमी आमचे तरणाट्यांक इवन आज सांजेर जाल्यारय आमी थोड्या तरणाट्यांक आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव जावं पुरो वा कोंकणी समुदायाक उट्ट करना आसा. हाचे विशयान सरा लागीं मेळयते आसा, म्हायती दिता आसा. असलें आसा गी म्हणलें बरें अजाप थोड्यांक जाल्या. भोव खुशेची गजाल. कित्याक म्हळ्यार जे एका जाग्यार एका सुवातेर वचून आमकां अनुभव मेळटा तो अनुभव 4 जाणांक वांटचे आसा पळय तीच एक विशेष एक समाज सेवा म्हणून येत. जॅक्सन तूं आदले फावटी पयले फावटी सरा सांगात सराच्या त्या इव्हेंटाक कॉन्क्लेवाक गेल्लोय, तुजो एक अनुभव कसो आसलो? लास्ट टाइम म्हणजे फर्स्ट टाइम केल्लो सर काम केल्लें. लास्ट टाइम सरान सांगलो क्रिस्तांव सलोक मस्त उनो आहलो ताका एपडी लास्ट टाइम मस्त विचित्र नमुन्याचे ट्रेनिंग घाल्लें आमकां. ते लोन कशें करचें, आमचें सिबील कशें आसाचें, कोणाक कॉन्टेक्ट करचें, म्हाका पर्सनल म्हाका कांय गोत्त नासलें. सो एपडी सर मस्त कडेन भोंवला, स्पेशली पर MR पर गेल्लो. MR पर आमकां डायरेक्ट केल्यार इंट्रस्ट ना. सराच्या इन्फ्लुएन्सर आमी गेल्ल्या कशें उलयलें सराच्यान मस्त म्हाका शिकोवंक मेळ्ळें. तशें एपडी सराक हांव फूल सपोर्ट करना आसा. तशें आमच्या क्रिस्तांव सगळ्या लोकांनी म्हणजे एक विनंती जावन आसा. मागीर आदल्या वर्साय सेशन्स जे कितें आसले तांपरा बँकाचे व्हडले मॅनेजर लेवलांनी पळय एक टॉक शो जाल्ले. आमकां गुर्त नासले गजाल. आमी हांगा लोकल मॅनेजराक फायल व्हरता, तें फायल टेबलार आसता, मागीर ताच्या फाटल्यान तें हें दावजे म्हणून. सो तातूंत मस्त म्हायती मेळ्ळी. परतून लास्ट एक सेशन आसलें बॉम्बेतून एक मोदी म्हणलो एकलो CA आयिल्लो. ताचे एक कितें नवें आतांचे काय म्हणटात प्रेझेंट सिनारियोन तो बिझनेस
मॉड्यूल कशें करयेत आमच्या कोस्टल बेल्टा कशें करयेत तें सेशन म्हाका बरें रुसलें कित्याक म्हणल्यार हांव म्हजें डिस्ट्रिब्युशन फ्रोजन फिल्डर आसलो देखून थोडे सेशन्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आसले देखून चिंतलें ह्या फावटी हे एक सेशन म्हज्या लेकार आमच्या कोंकणी समुदायाक रीच जायचे म्हणल्या उद्देशान आमी मुखार सरल्या. सर आता म्हजे लागीं दुडो आसा पूण म्हजे लागीं आयडिया ना आनी म्हाका कशें खंय वेचचें म्हणून गोतूना एक बिजनस स्टार्ट करचें जाल्यार थोडे फावटी म्हजे लागीं दुडू ना म्हजे लागीं आयडिया आसा वेरायटी ऑफ मस्त आयडिया आसात पूण कशें वसाचें म्हणून गोतना दुडू खंय तो नडचो म्हणून कळीत ना. म्हणजे स्टार्टअप म्हणून तशें बिगिनर तशेंच आसतात थोडे फावटी म्हजे लागीं दुडी आसा आयडिया आसा पूण खंय इन्वेस्ट करचें काय करचें धैर्य ना. सो असल्यांक हो कॉन्क्लेव MSME स्टार्टअप कॉन्क्लेव कशें सपोर्ट करता. एक बरें एक प्रोवर्ब आसा 1 person is with a vision is equivalent to 1,000 persons with ideas only म्हणून. एंटरप्रिनर जायचे जाल्यार देर आर 6 क्वालिटीज उद्यमः साहसं धैर्यं बुद्धिः शक्तिः पराक्रमः वय हे स क्वालिटीज जायचे. उद्यमशीलता म्हळ्यार ताका विदीन कोणी सांगून न्ही तांकां इंट्रस्ट आसा भितर भोगाचें. हां साहसम ते करता जाल्यार साहस जायचे साहस करना शिकायले काम करूंक जायना. धैर्यम करेज वेलर बुद्धी ते खंयचे आमी आतां एक हॉटेल घालता म्हणल्यार रे खाली आमी कॅशार बसले जायना आमकां स्वल्प तेजे म्हायती जायचे खालेपणी तुमी कार्यक्रम काय उद्यम करचे जाल्यार स्वल्प ताजे विशय तरबेती ट्रेनिंग म्हायती जायजेच. विदाउट नोईंग हे कर्वी रोडान तुमी ओवर ट्रॅक केल्ले म्हणून जाता एनी टायम इट एक्सिडेंट मे हॅपन. उद्यमः साहसं धैर्यं बुद्धिः इंटेलिजन्स त्या फिल्डान तूं शक्ती आमकां कितले साध्य आसा ताका समुदावन आमी करीचे. आमी सांगता ते कितले दीग हांतूळ आसा तितले तुमी पाय सोडायचे तितले पाय सोडायचे हांतूळ असेल तितले पाय सोडायचे. म्हळ्यार तुमचे कडेन आतां एक 10 लाख पयशे आसा म्हणून नॉर्मल कोर्सान काय म्हळ्यार बँकेंत 3 times म्हळ्यार 30 lakhs पर्यंत लोन मेळटा. बट देर आर मेनी स्किम्स इफ यू हॅव 10 lakhs यू कॅन टेक 1 crore लोन. मस्त जनाचे मनान तुका म्हळ्यार लोन म्हळ्यार तुमी प्रॉपर्टी पुरा मॉर्गेज करीजे घर दार अडव धरीजे आनी गॅरेंटर जायचे. दॅट इज अ मिथ. नाव नो मोर रिक्वायर्ड. अप टू 10 crore विदाउट कोलॅटरल बँकेंत लोन मेळटा. जाल्यार तुमी काले करता ताजे संपूर्ण ज्ञान इन डेप्थ नॉलेज तुमकां आसाचे आनी एक बरे एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट करीचे आनी ते बरे प्रेजेंटेशन करीचे बँकांत मेळटा. तुमकां शॉक जावं पुरो PMEGP म्हणून एक स्कीम आसा. एनी मॅन्युफॅक्चरींग युनिट अप टू 50 lakhs स्पेशल एंटरप्रिनर्स 5% मार्जिन. कोण स्पेशल एंटरप्रिनर एक्स सर्विसमॅन फिजिकली चॅलेंजड मायनॉरिटी आमचे पूरा क्रिश्चन कम्युनिटी मायनॉरिटी विमेन एंटरप्रिनर एनी कम्युनिटी विमेन एंटरप्रिनर जाता. SC ST एंटरप्रिनर हानी पुरा स्पेशल एंटरप्रिनर उरलेले सर्व जनरल एंटरप्रिनर विदाउट इनकम सिलिंग 5% मार्जिन. 50 लाखाक 5% मार्जिन म्हळ्यार कितले 2.5 लाख जाले. 2.5 लाख तुमचे कडेन पयशे आसल्यार 50 लाख तुमकां लोन मेळटा. खाली लोन मेळटा नाही ताजे वट्ट तुमकां सबसिडी मेळटा. कितले रुरल एरिया जाल्यार 35% 17.5 lakhs फ्री गव्हर्मेंटाचे. अर्बन एरिया जाल्यार 25% 12.5 lakhs फ्री. तेका लेक मॅन्युफॅक्चरींग त्यांची सर्विसेस ट्रेडर अप टू 20 lakhs विथ सबसिडी 5% मार्जिन. PMFME म्हणून एक बरे स्कीम आसा. प्रायम मिनिस्टर्स फॉर्मलायझेशन ऑफ मायक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस. कोणी कालेपणी हे हापोळ करतात आणि स्वीट्स करतात ती कॉन्डिमेंट करतात बेकरी प्रोडक्ट्स ब्रेड बिस्किट बन केक तुम्ही काल करा फूड प्रोडक्ट्स हेल्थ बार चिक्की एनीथिंग यू डू अप टू 1 crore 10% मार्जिन आणि तुमका
मशिनरी इक्विपमेंट ताजे उपर 50% सबसिडी, मॅक्झिमम 15 लाख, 50% सबसिडी, इतले पुरा बेनिफीट आसा. ताजे पर्पज काय म्हळ्यार फॉर्मलायज एट्रॅक्टिव्ह पॅकिंग करीजे, FSSA रिजिस्ट्रेशन करी, ताका पुरं ट्रेनिंग दितात. हांगा सतीश माबेन म्हणून सांगा, डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन PMFME इन दक्षिण कन्नड डिस्ट्रिक्ट. तो माबेन तो ताजे काम केलें म्हळ्यार इज ए डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन रिप्रेझेंटींग ऑन बिहाफ ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. तो काय करता म्हळ्यार तुमकां एक आयडिया असले गेल्यार हे पुरा आयडिया दिता, तो सांगता दिता आणि तांतू तुमकां 50% सबसिडी. ऑफकोर्स बँकाचे सपोर्ट जायचे. एनी दिस MSME युनिट टू थ्राईव्ह ऑर सर्वाईव्ह, बँक्स सपोर्ट इज रिक्वायर्ड. ताकाच आमचे हे प्रोग्रामांतू तुमकां शॉक दव पुरो, मोर दॅन 10 बँक्स दे हॅव कम फॉरवर्ड, इन्क्लुडींग आमचे MCC बँक, आमचे अनिल लोब चेअरमॅन, व्हेरी डायनामिक. MCC बँक आणि आमचे कर्नाटका बँक आमचे MD राघवेंद्र भट्ट म्हणून आसा, ताणें म्हणलें MSME प्रोग्राम आमी मेन स्पॉन्सर जातात. कॅनरा बँक, बँक ऑफ बरोडा, युनियन बँक ऑफ इंडिया, बँक ऑफ महाराष्ट्र. बँक ऑफ महाराष्ट्र गोत्ता शेप्रो तुमी ॲलन पेरेरा, तांणी हाजे MD जावन आसले. आणि मस्त दुसरे बँक आसात तांणी पुरांतू जॉईन जातात. MRPL हां, तांणी मरक्यांतू जॉईन जाता. ती MRPL काल एक म्हणून तुमकां एक डाऊट अशें पळय, एनी पब्लीक एंटरप्राइजेस, दॅट इज अ ब्युटिफूल स्कीम कॉल्ड PPP, पब्लीक प्रोक्युरमेंट पॉलिसी. म्हळ्यार गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स, गव्हर्मेंट अंडरटेकिंग्स, ऑल कंपनीज 25% of their procurement they have to source from MSMEs, 4% for SC/ST entrepreneur, 3% from women entrepreneur. कितले जनाक जी माहिती आसा, कितले बरे. आनीक आता एक लॉ कानून केला सेंट्रल गव्हर्मेंट, काय म्हळ्यार MSME 45 डेसा भितर तुम्ही पेमेंट दिजेच, दिनातल्यार पेनल्टी. कितले बरे स्कीम, कितले बरे पुरा हे केलं. हाजे विषय पुरा माहिती दितात. आणि 3 जिल्हा नकून जण येतात, उत्तर कन्नड, दक्षिण कन्नड आणि उडपी आणि कासरगोड दक्कून येतात. गडीनाड कन्नडी म्हणून सांगतात. नियरली 500 एंटरप्रेन्योर्स नेटवर्किंग जाता. ब्रँडिंग, मार्केटिंग, सबसिडी स्कीम, फंडिंग स्कीम, नवे नवे आयडिया हे पुरो मेळटा. हे मिस जाल्यार आसा पळय, इट इज अ ग्रेट लॉस दोज हू आर नॉट अटेंडिंग. तुमकां उद्यम करूंक नातल्यार पण तुम्ही हे एज तुमकां बेस्ट आयडिया येता. वय आमच्या युवा जनांक स्पेशली आता हांगासर कोण उद्यम करूंक चिंतात, स्वउद्यम स्टार्टअप करूंक चिंतात, हो एक भांगराळो अवकाश म्हणूं येता. कित्याक म्हळ्यार हर एक फावटी उद्यम आरंभ करता आसतना आजची भितर 30 एक खावचे न्ही, कशें आरंभ करचें, कशें सुरवात करचें, खंय वेचें, कोणाक मेळचें, खंय ताण पयशे हाडचे, कोणाचें फायन धरचें. पूण हांगासर ह्या कॉन्क्लेवांत MSME कॉन्क्लेवाक गेल्यार A to Z कंप्लीट डिटेल्स मेळटा, कंप्लीट तुमकां थंयसर कनेक्शन्स बिल्ड जातात आनी ताचे उपरांत फॉलोअप जाता आसा. सो शेल्डन आतां MSME स्टार्टअप कॉन्क्लेव हांगासर जाता आसतना कोणाक पुरो हाका येवं येता. आमी युवा जाण म्हणटा, हाका एक एलिजिबिलिटी म्हणून आसता, एक अर्हता म्हणून आसता. कोणे पुरो हाका येवं येत आनी कशें येवं येत, कशें हाचें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कशें आनी कितल्या दिसा तारीख म्हणून आसा. कित्याक म्हळ्यार 21 हे कार्यक्रम हांगासर चलते आसा. सो ताचे विशीं ते एक माहिती अंतो आम्ही बरे एक PDF फाईल केल्ले आणि खंडीत आमकां संपर्क केल्यार आमी खंडीत ते PDF फाईल आमी व्हॉट्सॲप बुकार जे कोण आमी शेअर करतले. हांव MSME ओनर्स आनी स्टार्टअप प्रोमोटर्स जे कोण आसात, मागीर मुस्तो आमचे रोटरीन बिझनेसमॅन आसात, ऑन्टरप्रिनर्स आसात. इवन तसं लायक रोटरी मात न्ही उरले चार्टर्ड अकाउंट्स प्रोफेशनल्स, बँक्स, फिनान्शियल इन्स्टिट्यूशन्स, इन्व्हेस्टर्स, व्हेंचर्स कॅपिटलिस्ट, कॉर्पोरेट लीडर्स, फॅमिली बिझनेस रिप्रेझेंटेटिव्स, अकॅडमिशियन्स, रिसर्चर्स, स्टुडंट्स विथ ऑन्टरप्रिनरशिप एक्युमेन, मागीर टेक ऑन्टरप्रिनर्स, हॉटेलियर्स, एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स, होलसेल रिटेल ट्रेडर्स,
traders, e-commerce operators, professionals, practitioners, importers, exporters, representatives from healthcare sector. So मुस्तनाचे नवे मुस्त आयडियाज आणि आतांचे तक मुस्त कॉन्सेप्ट घेऊन येतात. इवन पोरा सरला गे सरला आमचे कोंकणी सत्त इव्हेंट इंडस्ट्रीन चड असते मुस्तन आसात. आता साऊंडाचे मुस्तन आसात वा शामेण केटरिंग आसात तांकां उपकार पडटा इसरला एनी बिझनेस आमचे कॉन्सेप्ट विल हेल्प आउट. इट इज नॉट ओनली MSME वा मॅन्युफॅक्चरिंग मात न्ही जे कोण एंटरप्राइजेस कालने प्रकार आसात तांकांय तसं या अंतून मुस्तू आयडियाज मुस्तू सपोर्ट कॉन्सेप्ट मेळटले. तशे हांवें एकल्याक लिंक न्ही जालें सर ताई पळयतना ताचे फायल काय म्हणटात एकलो इंट्रस्टेड पुरो जालें. सो इट इज नॉट ओनली काय म्हणटात व्हडलो मॅन्युफॅक्चर युनिट मात न्ही इवन ल्हान कोणाक स्टार्टअप करूंक आपल्या वा कोणें कालें चिंता पळय तो लायक उपकाराक पडटले तसं लायक बोगाप. आता रजिस्टर करच्यांक एक कशें कोणाक मेळ्ळी कशें रजिस्ट्रेशन करूंक एक आमकां संपर्क डायरेक्ट संपर्क येता. आमी ऑलरेडी काय म्हणटा पोस्टर आता आमकां घाला रजिस्ट्रेशन लिंक आसा आनी गुगल फॉर्म जाल्यार गुगल करूं येता. हें फॉर्म तुमी घेवन तातूंत तुमी रजिस्टर करूं येता. आणि आमचे सट्ट मुस्तना आमच्या कोंकणी लोकांक वळख आसा किंवा दायजी वर्ल्ड ऑफिसाक संपर्क येता. हांगा तावन कितें हांगा आमी फॉर्मां धरतले आनी फाल्यां तावन दायजी वर्ल्डार हर एक दीस सकाळी एक ऍड स्क्रॉल ऍड येतले थंयसर तुमकां कॉन्टॅक्ट नंबर मेळटले. मागीर वॉल्टर नंदल आमचो दायजी वर्ल्डचो फाउंडर डायरेक्टर ताचे फाल्यां तावन ताचे एक रिल्स आमी शेअर करतले. हांव तांतूय नंबर घाला आमचो नंबर आसा थंयसर ताचे मुखांतरी आमकां संपर्क येता. नाजाल्यार CSS नायक ऑफिसाक संपर्क येता. तुमचे नंबर सांगा डिस्प्ले करू. गुगल घाल्यार आमचे नंबर इमिडिएट मेळटा. नाही गुगल नाका तुम्ही नंबर सांगला तर डिस्प्ले करू. हय पाला नंबर इल्लो घालतले हे कार्यक्रम चलचे रेड क्रॉस प्रेरणा हॉल आमच्या आदल्या DC ऑफिसा लागसार ओल्ड DC ऑफिस ताज विवांता हॉटेल आसा न्ही SBI स्टेट बँक आसा न्ही ताजे समोर. आणि त्या दिसा डायरेक्ट आयिल्ल्यांक काय अवकाश आसा की डायरेक्ट आयल्या अवकाश आसा जाल्यार एक काले म्हळ्यार आमचे आतां रेस्पॉन्स इतले बरे आसा कोण आतां करता तांकां बरें. नंतर स्पॉट रजिस्ट्रेशन आयल्यार ते फूल जाल्यार आमकां कांय करूंक जायना. फूल नातल्यार आमी स्पॉट रजिस्ट्रेशन ऑल्सो अलाउड. आनी हातूंत एक बरे अवकाश काले म्हळ्यार ऑल अदर पर्सन्स 1500 स्टुडंट्स विथ द एंटरप्रेन्युरियल इक्विपमेंट एकेडमिशियन्स फॅकल्टी मेंबर्स टीचर्स आनी आसा न्हय आनी MBA इंजिनियरींग पॉलिटेक्नीक आनी ITI अशें कोणाक उद्यम करूंक आयडिया आसा तांकां पुरा ओन्ली 1000 रुपीज. आनीक रॉट्रॅक्टर्स तांकां खाली 1000 रुपीज तशें आमी दवरिला. एक्चुअली वी आर स्पेंडींग 3000 पर हेड कलेक्टींग ओन्ली सबसिडायज्ड अमाउंट 1500 फ्रॉम others, 1000 rupees from academicians, students and rotaract. The remaining money will be collected from sponsors and we are spending for this event. So तशें सो एक अवकाश हो मागीर काय म्हणटा इट इज नॉट ओन्ली न्यू स्टार्टअप कोणाक जाय नवे यंग युवा जाणांक मात न्ही थोडे मुस्तन ऑलरेडी येदोळूच बिझनेस सेटअप केले ऑलरेडी आसात बिझनेस रन करत आसात इवन तांकां स्केल अप करूंक जाय अपग्रेड करूंक जाय सो तांकां हे व्हडले उपकार पडटा कित्याक आमी दोळ्या मुखार आमच्या थोड्या रोटरी जाल्ल्या बिझनेसमॅनाक सर मुखांत तांकां आमी तांच्या बिझनेस तांकां स्केल अप करूंक आमी दोळ्या मुखार आमी जाल्लें पळयलां तशें म्हज्या लाकार हें इट इज नॉट ओन्ली फॉर न्यू ऑन्टरप्रेनर्स कोणा नवे बिझनेस सुरू जावंक जाय स्टार्टअप करूंक जाय हळिल्ल्यांकी अंतू भरपूर अवकाश आसा. शेल्डन हिरेपटी अशें आपल्या उलोवण्यामध्ये म्हणटा सर सकड करता सर तशें कर दिता तशें कर दिता म्हणून आतां सर तुमचे लागीं विचारचें हांवें इतल्या रितीन तुमी इतल्या व्हडा उर्बेन आनी कंप्लीट म्हणजे तुमचे काळीज थंयसर घालून आमच्या उद्यमींक स्टार्टअप कोण करता तांकां तुमी हेल्प करतात आणि ते तुमचे लिंक आसा पळय ते तितले जेन्युन आसता आनी ते 100% सक्सेस जाता. हें तुमच्यान कशें साध्य जालें आनी तुमच्या लागीं जायते येते आसात तातूंत थोडे फेलियर जाल्ले येते आसात थोडे फ्रेश येते आसात थोडे अर्दे 50-50 जाता की जायना की एक एस नायक सांगा आतां वचून येवया ऑफिसाक वचून मेळून येवया म्हणून हे सगळें तुमकां पळयत आसतना तुमचो एक अनुभव आमकां सांगा. अनुभव बरे आसा. हांवें हांगा प्रॅक्टीस स्टार्ट केल्लें 1988 जून तेन्ना तुमचे TMFA हॉल आसा न्ही आतां MG रोड थंय पुरो
आमचे शात बताचे नेजी वयताले वय गदा तो गदे असले. गदा वय तुम्ही आलोचन करा. वय वय बट मँगलोर वॉज ओनली ट्रेडिंग सेंटर, मॅन्युफॅक्चरिंग पुरं तिथलं ना आलं. नंतर ते बैकंपाडी इंडस्ट्रियल एरिया आयले, कार्नाड इंडस्ट्रियल एरिया आयले, एयाडी इंडस्ट्रियल एरिया इम्प्रूव्ह झालं आहे. मस्त कोटेश्वर, शिवಳ್ಳಿ इंडस्ट्रियल एरिया, कार्कोळ, नंदीकूर इंडस्ट्रियल एरिया असे मस्त इंडस्ट्रियल एरिया आयले. तेन्ना काले जाल्यार म्हळ्यार म्हाका आतां आय डीड माय CA and LLB जनरल फ्रॉम मुंबई. तुम्ही मुंबईत नंतर हांगा येवन हांव पयले एक्सपर्ट कोचिंग क्लास, आय एम द फाउंडर, CA कोचिंग करता आसलो हांव. नंतर हांगा त्या टायमार अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसले. तेन्ना काले म्हळ्यार PME-GPS न्हू, ताका PMROE म्हणून स्कीम आसले तेन्ना फ्रॉम सुಳ್ಳ್ಯ अप टू शिरूर ओनली वन डिस्ट्रिक्ट, अनडिवायडेड दक्षिण कन्नड डिस्ट्रिक्ट. ಪೇಪರ್ ಉದಯವಾಣಿ ರೇತಲ್ಲೇ PMROE ಯೋಜನೆಗಳಿಗೆ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಅರ್ಜಿ ರೋಜ್ಗಾರ್ ಸಲ್ಲಿಸಿ. ಯೋಜನೆ. ಹೌದು, ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಮಾಡುವವರಿಗೆ 35,000, 35,000, ಸರ್ವಿಸ್ 25,000, ट्रेडर्स 15,000. त्यांना ते व्हडले अमावंट. हांगा भारत स्कूल सप्लायाने थंय तांणी फॉर्म दवरीत आसले पुरो मॅन्युअल. हांव भारत स्कूल सप्लायक वचून म्हणजे कार्ड दिलें, सांगलें कोणें आयल्यार हांव आयडिया दिता तांकां. यू मे नॉट बिलीव, फस्ट 1 month इटसेल्फ हांवें 100 प्रोजेक्ट रिपोर्ट केले. खाली 100 रुपये मुझे चार्ज. 3 सेट करून दिले, 1 सेट तांकां, 1 सेट DIC सबमीट करूं, 1 सेट हांवें दवरलें. इंटरव्यून त्यांची पळोवन प्रिपेर जावन गेले. 90% ऑफ पीपल दे सक्सिडेड. पुरो इनॉग्रेशन पुरो म्हाका आपोवंक सुरू केलें. तुमी गेस्ट जावन येजेत, आमचे हे पयशे मेळ्ळे, हे पुरो मेळ्ळे म्हणून. तशें म्हाका बरी तें इंट्रस्ट आयलें. You may not believe, for the last 38 years, I have groomed more than 50,000 entrepreneurs all over India. 50,000 entrepreneurs all over India I have mentored. Taka Makata, the Institute of Chartered Accountants of India, they have appointed me as national trainer for mentoring MSMEs and chartered accountants as MSME consultants. In my I have conducted 14 MSMEs conclave in various capacities. Chennai केला, Bangalore केला, उमळ्याने पूरा चेन्नई 640 रजिस्ट्रेशन. बॉम्बेंत 2 MSME कॉन्क्लेव केला आहे, पूरा हाऊसफुल अँड एवरीबडी वॉज हॅपी. हांव तूं एक बेस्ट काले म्हळ्यार फुडें बँकाक गेल्यार भारी कश्ट जाले लोन दिवंक. आतां बँकाचे तूं बरे कस्टमर असल्यार तांणीच येता तुमचे कडेन लोन दिवंक. कशें तुमी बरे तुमचे रेकॉर्ड मेंटेन करीजे. सिबील मस्त जेन्ना प्रॉब्लेम केले म्हळ्यार क्रेडिट कार्ड घेतात, पर्सनल लोन घेतात, व्हेकल लोन घेतात, फायनान्स देखून पयशे घेतात. एक इन्स्टॉलमेंट तुमी 1 दीस डिले केल्यार तें तुमचें सिबील पाड जाता. लेस दॅन 700 सिबील असल्या नंतर तुमकां कोणीय लोन दिनात. इवन हावजींग मेळना. तशें आमी ताका एक ट्रेनिंग प्रोग्राम म्हणून एक सेमिनार म्हणून करून सर केला. कोण येता. व्हेरी बिग कॉन्क्लेव. कॉन्क्लेव म्हळ्यार आनी तो काले म्हळ्यार सकाळी 9 वरां देखून 9:30 वरां पुणे नोंदणी करतात. 9:30 देखून 10:30 इनॉग्रेल एक शेड्यूल. इनॉग्रेलान तो आमचे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तांणी येतात इनॉग्रेशनाक. ब्रजेश चौटा आनी तो कोटा श्रीनिवास पुजारी फ्रॉम उडुपी म्हळ्यार हे कोस्टल न्ही, तांणी येतात. नंतर इवनिंग आमचे मिनिस्टर हांगाचे UT खादर तांणी एवॉर्ड सेरेमनीक येतात. 6 सेशन्स. पहिले आमी इनोवेटीव एंटरप्रिनरशीप, ऑपॉर्च्युनिटीज अँड चॅलेंज. आतां नवे नवे आयडिया रे एंटरप्रिनरशीप कशें करचें. CA K उल्हास कामत, ही वॉज फिकी President of Karnataka. Then presently he is a startup UK and Co. Bangalore. He is the founder. He is funding and giving idea public issue करचे पुरा बरे व्हडले आणि CA उल्हास कामत विषयाला आदले वटी म्हळ्यार मुस्तन ताचे टॉक ऐकूंक थोडे स्पेशल आयिल्ले. उल्हास कामताचे टॉक ऐकूंक म्हाका जाल्यार ते एक इंटरेस्ट आसा. हांवें ताचे टॉक ऐकले आतां. हांवें बँगलोर सहित वचून ताचे टॉक ऐकले आसात. आणि सेंट्रल अँड स्टेट सपोर्ट फॉर स्टार्टअप्स अँड फंडिंग ऑप्शन्स. SIDB, Small Industries Development Bank of India.
त्यांनी आता हांगा एआयडीन एक नवी ब्रँच ओपन केला. ओके. त्यांचे काम म्हळ्यार ओन्ली गिवींग लोन. दुसऱ्या बँकांत केलं म्हळ्यार डेपॉझिट दवरता, अकाउंट ओपन करता, तो इन्शुरन्स निमगे दिता तुमचे कडेन, म्युच्युअल फंड दी म्हणटा कडे, हावजींग लोन, कार लोन, MSME लोन म्हळ्यार चिक्के ताका हें आसा एवर्शन. बट सिडबीज वर्क इज टू, इवन दो इट इज एस्टाब्लिश्ड इन 1990, सिडबीज वर्क इज टू ओनली गिविंग लोन टू MSMEs. तुमचे एक्झिस्टिंग युनिट विथ 3 years एक्झिस्टन्स, विथ 2 years एक्सलंट ट्रॅक रेकॉर्ड, अप टू 15 crore विदाउट कोलेटरल लोन दितात. तांणी तुम्ही सोलार घालूंक दितात ती विथ द कन्सेशनल रेट ऑफ इंटरेस्ट, मॉडर्नायझेशन करूंक दितात. कितले जाणां म्हायती आसा तेजे विशयी. सिडबी टीम फ्रॉम बेंगळुरू स्टार्टअप. आता स्टार्टअप म्हळ्यार एक नवें एक वर्ड. 2016 तू स्टार्टअप इंडिया पोर्टल लॉन्च केला. आता पुरा ऑनलायन रिजिस्ट्रेशन. ते स्टार्टअप तुम्ही रिजिस्टर केला रे, बरे आयडिया आला रे, तुमकां अप टू 20 lakhs ग्रँट, निधी पयास म्हणून तांचे ग्रँट मेळटा. आनी अटल इन्क्युबेशन सेंटर फस्ट 100 places दे हॅव सेटअप. तांणी कोणाक स्टार्टअप आयडिया आसला रे तांकां रायट फ्रॉम नर्चरिंग, हँड होल्डिंग अंटील कमर्शियलायझेशन, प्रोटोटायप डेव्हलपमेंट अंटील कमर्शियलायझेशन तांणी सीड फंडिंगाय दितात, आयडिया दितात, ती ट्रेनिंगात दितात. नाव इन इंडिया नियरली 2,40,000 startups are there and many unicorns are there. Unicorn म्हळ्यार व्हॅल्युएशन ऑफ $1 billion ते युनिकॉर्न म्हणून. सो मेनी आर देर. ताजे निमित्त तुमच्या कला म्हळ्यार वाय दे आर सपोर्टिंग स्टार्टअप, यू नो, द इंटेंशन ऑफ द गव्हर्मेंट इज पीपल शूड क्रिएट मोर जॉब्स बिकॉज हांगा पॉप्युलेशन चड आसा. एकल्यान बिझनेस केल्ल्यानंतर ताचे बिझनेस मात्र नाही, तितले की जाणां काम मेळटा थंय. ऑन एन एवरेज ईच स्टार्टअप जनरेट्स 11 एम्प्लॉयमेंट. आता 2,40,000 स्टार्टअप जाल्यार 25 lakhs जनांक काम मेळटा तशें. दॅट इज द आयडिया. नंतर स्किम्स अँड इन्सेंटिव्स फॉर MSMEs फ्रॉम सेंट्रल अँड स्टेट गव्हर्मेंट. आर गोपीनाथ राव, IEDS म्हणून तुम्ही ऐका लागी आहे. IEDS, IAS, IRS, IFS थोडा असा नाही, तशीच IEDS इंडियन एंटरप्रेन्योर डेव्हलपमेंट सर्व्हिस म्हणून फ्रॉम 2017 दे हॅव स्टार्टेड. इंटेंशन इज इटसेल्फ इज टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप. तांचे एक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे फॉर्मर डेप्युटी डायरेक्टर MSME डेव्हलपमेंट अँड फॅसिलिटेशन सेंटर तांणी येतात. आणि CA संकेत नायक, सो he is from Bengaluru. He is also coming. He will talk about Karnataka industrial policy, Karnataka startup policy, Karnataka tourism policy. Tourism sector also many schemes. होटेल करूयात, वे साईड फॅसिलिटीज करूयात तुम्ही. नंतर तुम्ही हे करूयात काले तुमचे क्रूज टुरिझम हांगा मस्त बेनिफीट आसा. आणि एम्युजमेंट पार्क ते पुरो करूयात, वॉटर पार्क आणि ताका पूरा सबसिडी स्कीम आसा सरकाराची कडे. इंडस्ट्रियल पॉलिसी झोन 1, झोन 2, झोन 3 म्हणून बायफर्केशन केला. झोन 2 आणि झोन 3 आमी मँगळूर येता, उडपी येता, पूरा केल्यार इन्वेस्टमेंटा वयर सबसिडी आसा. अप टू 1 crore सबसिडी स्कीम आसा स्टेट गव्हर्मेंट कडे. कर्नाटका स्टार्टअप पॉलिसी तांतय तुमकां ग्रँट पुरा मेळटा. नंतर क्रेडीट बुरो इश्यूज हे एक मेन प्रॉब्लेम. सिबिलाचे ताजे विशयार कौशिक MK म्हणून क्रिफ हायमार्क. देर आर 3 rating companies in India mainly approved by RBI. ताजे वाईस प्रेसिडेंट ही विल कम अँड एड्रेस. आणि वसंत शेट्टी म्हणून ही इज MSME अँड बँकिंग एक्सपर्ट, ही विल एक्सप्लेन. नंतर MSME टाउन हॉल ताणें हाणें म्हणलें न्ही शेल्डन पूरा बँकेचे एक्झिक्युटिव्स अँड क्रेडीट एक्सपर्ट्स, जनरल मॅनेजर DGM ताणें पुरो बसोवन पुरा जाणांक बसोवन 1-on-1 डिस्कशन विथ द पार्टिसिपेंट्स. तांकां काले जायचे, तांचे एक्सपेक्टेशन काले, चिंता काले आसा, भितर काले आसा, ताचे मॉडरेशन हांवच करता ते. तुम्ही करता. तांकां पयशे सांगतात तुमचे पेपरार आसा, आमी थंय गेल्यार दिनाचे आमकां म्हणून ते पुरो सांगले. लास्ट टायम एक लायव्ह एग्जाम्पल हांव दिता. एक रिसॉर्ट प्रोजेक्ट हांगा खंय तुमचे कळसा काफी गुड्डा रिसॉर्ट म्हणून तुम्ही ते अंतू गुगला गेल्यार मेळटा. ताका 6 म्हयने जाला ताका लोन मेळना. ते एक प्रोग्राम आतां आसलो 1-on-1 डिस्कस करून विदीन 4 days ताका 5 crore लोन सँक्शन केलें. सी these are all very small examples I am giving. Then
ऑपॉर्च्युनिटीज इन एग्री बिझनेस. आम्ही काय करतात, एग्रीकल्चर करतात, फार्मर्साक डबलिंग ऑफ इन्कम, ट्रिपलिंग ऑफ इन्कम म्हणतात. व्हॅल्यू एडिशन आम्ही करनात. व्हॅल्यू एडिशन कशें करचें, वॉट आर दी आयडियाज आनी वॉट आर दी स्किम्स ते दितात. एग्री बिझनेस, फिशरीज सेक्टरांत मस्त प्रोग्राम हे आसा, मस्त स्किम्स आसा. यू मे नॉट बिलीव, तुम्ही आईस प्लांट घालता म्हणून जाल्यार 40% सबसिडी फ्रॉम गव्हर्मेंट. 40%. फिश मार्केटिंग व्हेकल घेता न्ही तांकां ताजे वयर सबसिडी आसा. व्हेकलाक वी शूड नो अबाउट ऑल दीज स्किम्स. वी कॅन मेक यूज ऑफ दॅट. आणि तुमचे एनिमल हजबेंड्री ते डिपार्टमेंटाचे DD वो पुरा येतात. फिशरीज डिपार्टमेंटाचे एक्झिक्युटिव्स येतात. पुरा सी यू विल गेट इन्फॉर्मेशन डायरेक्टली फ्रॉम पॉलिसी मेकर्स, बँकर्स अँड स्टार्टअप मेंटर्स. सो इतले एक सदवकाश म्हणटा न्ही, खंय मेळोंक तुमकां साथ दिना. आनी सांजेर अवॉर्ड सेरेमनी म्हणल्यार यू मे बी सरप्रायज्ड इन 25 सेक्टर्स रोल मॉडेल सांगता की ते काले पुरो सेक्टर म्हणून सांग नाही हो सांगा ना. साधारण 25 सेक्टर्स आनी अवॉर्ड्स आसात. एक्सलन्स इन रिटेल ट्रेड, excellence in wholesale trade, best entrepreneur service department, best entrepreneur manufacturing and best family owned business, bagi best social enterprise, excellence in export, best innovative enterprise manufacturing and by best rural enterprise, excellence in fisheries sector, best innovative enterprise service and best agri business enterprise, excellence in logistics and supply chain, best new generation entrepreneur, best artisan of the year, art and तसं मस्त आमची ल्हान आतां काल ते सेशन जालें फुलां पुरा करचीन तले मस्त मस्त वेरायटी आसात, मस्त आसात. सो तले एक काल म्हणून आमचे बँगलोर क्रिएटिव्ह कोण आसा तांकां एक अवकाश. एक्सलन्स इन हेल्थ केअर सेक्टर, आउटस्टँडिंग CEO ऑफ द इयर, आउटस्टँडिंग एंटरप्राइज ऑफ द इयर, एक्सलन्स इन मॅनेजमेंट प्रॅक्टिसेस, आउटस्टँडिंग वुमेन ऑन्टरप्रेन्योर ऑफ द इयर, बेस्ट ग्रीन एंटरप्राइज, बेस्ट टेक एंटरप्राइज, मोस्ट प्रॉमिसिंग स्टार्टअप ऑफ द इयर, स्पेशल अवॉर्ड फॉर इमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन, आखरे एक लाईफ टाईम अचिव्हमेंट अवॉर्ड असले पुरा अवॉर्ड्स आसात आमचे काल म्हणटात. कोंकणी समुदायान मात न्ही हेर समुदायान व्हडले बिझनेस वा नवे बिझनेस सरप्राईज आसतले वय आनी इट्स वेल डेकोरेटेड. बरें एक स्टँडर्ड अवॉर्ड सेरेमनी, सदांच एक इंटरनॅशनल अवॉर्ड सेरेमनी गेल्ले जाता. तातले वट हांवें एक्सपिरियन्स केला. देखून लास्ट टाइम आमचे मजा लायक कोंकणी कम्युनिटी रीच जावना. देखून ह्या वर्सा हट्टान म्हणल्यार बरी एक रीच असं एक प्रोग्राम एक रीच जाय म्हणल्यार काय तर SS नायका सर सांगले सर आमी आपटी अशें 2 वर्सां पयलें सेंट एग्नेस स्पेशल स्कूल तांकां अवॉर्ड दिला आमी. दे आर डुईंग ह्युमन सर्वीस. अवॉर्डाक तुम्ही कशें ते सिलेक्शन प्रोसेस कसं 25 अवॉर्ड आसात आनी तांतू ताचें तुवें वाचता आसतना लिस्ट म्हणल्यार ती अवॉर्डांत तूं थोडी वेल एस्टाब्लिश्ड संस्था आसूंक पुरो थोडे नवे आरंभ जाल्ले संस्था आसूंक पुरो या वेल एस्टाब्लिश्ड आतां CA पुरो म्हणटा आसतना तुका इल्ले बरे मस्तचे व्यक्ती आसूंक पुरो. सिलेक्शन प्रोसेस कशें चलता कित्याक म्हणल्यार एक क्युरियोसिटी आसा. हे बरे क्वेश्चन तुमी विचारले. मस्त जण दे मे बी अंडर द इम्प्रेशन पैसे दिवन अवॉर्ड दितात, पैसे दिल्यार तांकां अवॉर्ड दितात म्हणून. एक केलो कडेन पैसे दिल्यार तांकां चीफ गेस्ट करतात. तें स्कीम ना आमचे. कोणाक अवॉर्ड दिता तांचे कडेन पैसे घेनात. फर्स्ट क्रायटेरिया. नेक्स्ट क्रायटेरिया, वी हॅव अपॉइंटेड 3 इंडिपेंडंट ज्युरीज. आमचे रोटरीचे नात, मँगलोर प्रोडक्टिव्हिटी कावन्सिलांतूय नात. दे आर 3 इंडिपेंडंट ज्युरीज, स्वतंत्र व्यक्ती. वय तांणी पुरा एक्सपर्ट्स इन दॅट, जनरल मॅनेजर्स रिटायर्ड फ्रॉम बँक और इंडस्ट्री. सच्चे आय कांट टेल हू आर दी जज. सो 3 इंडिपेंडंट ज्युरीज. अष्टसूत्र म्हणून 8 पॅरामिटर्स आसात. टर्नओवर, नेट प्रॉफिट, पेमेंट ऑफ GST, पेमेंट ऑफ इन्कम टॅक्स, कॉन्ट्रिब्युशन टू द नेशन बाय ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, इनोव्हेटिव्ह नेचर इन बिझनेस, फायनान्शियल डिसिप्लिन, बेस्ट मॅनेजमेंट प्रॅक्टिस. असे 8 पॅरामिटर्स वी हॅव फिक्स्ड. फॉर ईच 8 पॅरामिटर्स दे गिव मार्क्स. एक सिंपल अवॉर्ड एप्लिकेशन आम्ही आसा तें 1 पेजर, 3 years बॅलन्स शीट, उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आनी वाय दे डिजर्व अवॉर्ड म्हणून तांणी सांगिजे. सेल्फ एप्रेजल. सेल्फ म्हाका अवॉर्ड जायचे जाल्यार काल एक म्हाका अवॉर्ड दिजे
तें हांवें सांगिचें. Based on that, they will appraise, they will make independent enquiries, then marks दितात. ते मार्क्स घेवन कोणाक 100 out of 100 येता तांकां लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड, आनी उरलेले पुरा based on that category. कॅटेगरी Even educational institutions, they are also eligible to apply for the award. But they should award konak? Award will be given to achievers, role models म्हणून सांगता. Role models म्हळ्यार नॉर्मल न्ही, they should do extraordinary achievements. तांकां अवॉर्ड सेरेमनी करतात. अवॉर्ड सेरेमनी कशें म्हळ्यार अशी आपोवचे प्राइज दिल्ले बरी न्ही. वी कंडक्ट एंटरटेनमेंट, आमचे तुळुनाड भव्य संस्कृतीचे वय एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आसा. एंटरटेनमेंट अवॉर्ड, एंटरटेनमेंट अवॉर्ड हें तुमी इब्ले अवॉर्ड, CNBC अवॉर्ड पळयलें न्ही. तेजे किना बेटर वी आर गोइंग टू डू. इट इज वन ऑफ इट्स कायंड दॅट मच आय कॅन एश्यूर. वय तुमी तसो विवर हांगासर दिता आसतना आमकां ताचें एक पिक्चर आमच्या मती भितर येता. आनी इतलो व्हडलो कॉन्क्लेव आनी एस्पेशली आमच्या शेल्डन आनी जॅक्सनान आमच्या कोंकणी कम्युनिटीच्या उद्यमीक आनी जे कोण उद्यम करूंक आश येता तांचे योजना आसा तांकां पावोवचें, आनी तांणी एकपटीपणी जिणेंत एकपटीपणी ह्या कॉन्क्लेवाक येवचें म्हणल्यार एका बऱ्या उद्देशान. कित्याक म्हळ्यार तांकां ताचो अणभव जाल्लो आसा आनी त्या कॉन्क्लेवाक पावोवन तांणी जायते जानवाय जोडिल्ली आसा आनी सेल्फ तांच्या उद्यमान त्यांनी यशस्वी जोडिल्ली आसा. हे एक मुखार दवरून स्वार्थी जायनासतना आपणाक बरें जालें, आपूण घरा बसता आपणाचें जालें म्हणून चिंतिनासतना आमच्या समुदायान कोंकणी लोकांनी, कोंकणी युवा जनांनी कोण उद्यम करता तांणी सगळ्यांनी हाचो फायदो जोडी जाय म्हणल्यार एकाच उद्देशान SS नायक सर सांगाता मेळोवन तांच्या ह्या कॉन्क्लेवांत ते भागीदार जाल्ले आसात. पयले स्वतेक आयोजक जाल्ल्या तुमकां आनी शेल्डन आनी जॅक्सनाक हांव अभिनंदन पाठयता. कित्याक म्हळ्यार असल एक ऑपॉर्च्युनिटी हांव चिंता लायफांत एक फावटी मेळची, आनी एक फावटी हाच्या भितर रिगलो म्हण जाल्यार थंय ताणून उपरांतले ते जावची बदलावण आसा पळय ती वेगळीच आसतली आनी ताका आमचे साक्ष आमचे हे विवाजान हांगासर साक्ष आसात. आतां उद्यम म्हणटा आसतना सगळें आतां तुमी कार्यक्रमा विशयान म्हणलें, कॉन्क्लेव विशयान म्हणलें, थंयसर वेगवेगळी शिकवण मेळटा आनी कोण येता म्हणलें आनी प्रेरण जावन कितें अवॉर्ड दिता ती म्हणून तुमी म्हणलें. आतां एक आसता कित्याक म्हळ्यार उद्यम सगळ्यांक म्हाका करचें म्हणून आशा आरंभ करचें म्हणून आसा, पूण ती खावजेनी म्हणून आसा पळय, खावजेनी म्हळ्यार हांव खंय चलोवता गी म्हणून. एक तुमी सांगिल्लें बँकाचें म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक एक टेन्शनाची गजाल म्हळ्यार एक वांदे जावचें म्हळ्यार बँका कशें एप्रोच जावचें म्हणून, आनी ते स्टार्ट जावचें प्रोजेक्ट रिपोर्ट जावन स्टार्ट जाता. सो आमचे युवा जन खंय ते फाटी सरता म्हळ्यार तांकां आशा आसा, पूण नाका म्हणून केदाला भोगचें तांकां, हें नाका आमचे जावचें ना म्हणून केदाला भोगचें. पळयात रिस्क म्हणून सांगतात प्रत्येकले. अकॉर्डिंग टू मी टेकिंग नो रिस्क इज द बिगेस्ट रिस्क. आतां आमी रोड एक क्रॉस करतना रिस्क ना गी आसा आसा आसा. आतां घरा दाखून आमी ऑफिसा वतात, वापस पटीन येता म्हणून आमकां रिस्क आसा की ना? प्रत्येक विशयांत आमकां रिस्क आसा, बट यू शूड टेक कॅल्क्युलेटेड रिस्क. स्वामी विवेकानंदा what he told, you should always take risk. If you fail you can guide, if you succeed you can lead म्हणून. से केन्नाय केलें म्हळ्यार रिस्क अँड रिटर्न्स आर क्लोजली रिलेटेड. आतां आमचे कोंकणी कम्युनिटींत कितले जन हांगा उद्यम करून कितले सक्सेस जाल्ले जन आसा, अँड इट इज इन अवर ब्लड एंटरप्रिनरशीप. आतां काले जाल्यार म्हळ्यार सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन पुरो येताना आवय बापायचे उद्यम आमकां नाका म्हूण. देअर मदर वील डिस्करेज, तुका नाका रे, तूं कामाक वच म्हूण. बट वन थिंग दे शूड रियलायज एट देअर ओल्ड एज दे वील नॉट बी विथ देम. आतां एक मनीस इंजिनियर जावन बेंगळूर वचून ताका 50,000 रुपया संबळ मेळटा म्हूण लेखा तुमी. हांगा 30,000 म्हणल्यार ओके ओके ओन उद्यम केले री स्टार्टिंग 30,000 मेळटा. यू मे अर्न 30 lakhs 30 crores ऑल्सो. आय हॅव वन क्लायंट, यू मे बी सरप्राइज्ड. आमचे कोंकणीचे मनीस 20 years back they were nothing. Now they are paying 10 crore rupees income tax. Tax only? Yes, 10 crore rupees income tax. I can give you live example. And there is one unit, they are giving employment for hundreds and hundreds of people. See, opportunity is all equal to all.
successful person gives results, unsuccessful person gives reasons. Opportunity इतले असं बरें आसा. फेल्यूर जालें म्हणलें क्या? Failure should not be taken as you should not get carried away by failure. Failure should be taken as stepping stone for success. If you fail, you will get lesson, you will get experience. नंतर वापस काले करीजे आयडिया येता. Sometimes see ups and downs are there. आता काले म्हळ्यार क्रेडिट गॅरंटी स्कीम म्हणून हांवें सांगलें. तुमी प्रॉपर्टी मॉर्गेज करीजे म्हणना, घर मॉर्गेज करीजे म्हणना, आवय बापाचे गॅरंटी जायचे म्हणना. लायक वी इन्शूर अवर कार, इन्शूर अवर लायफ, इन्शूर मेडिक्लेम म्हणून सांगतात. मेडिकल इन्शुरन्स करतात की ना? करतात. ताका प्रिमियम कोण म्हणटा? आमी आमीच बांदीचे. तशीच इफ यू टेक ए लोन इन्शुरन्स म्हणून आसा. That is called Credit Guaranteed Trust for Micro and Small Enterprises. That premium if you pay, very small premium. Now in 2025 budget, the premium they have halved, half 50% une kela. If anything goes wrong, that insurance company will make good this to the bank. Can you imagine? See, there are plenty of opportunities and schemes. You need not have to take tension. Of course, failure असता. You have to काय म्हणतात ते barriers are everywhere. But we should always remove the barriers and proceed. भारी एक नडे मुंदे नुग्गी नडे मुंदे. दुग्गी मडे ओके. एक प्रेरण दिवची तसली उतरां तुमची. आता इतलें पुरा आयकतना आमच्या खंडीत आमच्या युवजनाक हाका हे जे ह्या कॉन्क्लेवांत भाग्य जे म्हणून भोगतले ते खंडीत आनी जे कोण हे कार्यक्रम आयकता आसात तांणी कार्यक्रम आयकनातल्यांक हाची खबर दिजे म्हणून म्हजी एक खालती विनंती. कित्याक म्हळ्यार असलो एक अवकाश आमकां मेळचो भोव अप्रूप. आनी हाच्या सांगाता कॉन्क्लेव एका दिसाचो चलता, आराम जाता 9 वरांक, सांजे आखेर जाता. हाचे फॉलोअप कशें जाता? फॉलोअप म्हळ्यार सी वी आर कलेक्टिंग ऑल पीपल रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, देअर नेम, देअर एड्रेस, देअर ॲक्टिविटी अँड देअर फोन नंबर, देअर email ID. Last time after this conclave we did another 2 days program with Nitte Institute of Professional Education, 2-day training program. There again we call them one-on-one discussion. Those who want to do something, they have come together. Again follow-up program आम्ही करतात. ते follow-up program अंतू आता काले जाले आता 100 जण हाका आयल्यार 100 नाही 500 जण येतात. 100 will at least again turn up. पाटी येतात. For them again we give training. तसे कोण आणि स्टार्टअप्स आता इन्क्युबेशन सेंटर्स CEOs येतात. त्यांनी तांकां इन्क्युबेट करतात तांचे स्टार्टअपांत. इफ दे आर तांचे पॅरामिटर्स आसात. बेस्ड ऑन दॅट दे वील इन्क्युबेट देम. एक बडी तांणी इन्क्युबेट केल्यार तांकां ट्रेनिंग फ्री. तदनंतर तांकां पुरा मार्गदर्शन दितात 2 years minimum. Then they will, suppose they have very good idea to make the prototype, they give seed money, they give grant. Corn until commercialization they support. Once it is commercialized, banks will support or venture capitalists support or angel investors will also come. So this is the golden opportunity. You may not believe, last training we gave and I am the mentor for Atal Incubation Center Nitte. Last day before yesterday Ocean Parlant एक बरे एक program आलो. 3 people out of 26 startups selected. 3 people from Atal Incubation Center Nitte, they got President's Award. President. Yes. तांकां आतां नेक्स्ट काल म्हळ्यार बँक तांणी पुरो तांकां सपोर्ट करून they can start their own enterprise and they can एक एज्युकेशन 8th 9th 10th क्लासाक ब्युटिफूल. आता काले म्हळ्यार खाली टेक डावन नोट्स म्हणून पाठ करता न्ही तशें न्ही, विथ द मॉडेल. व्हेरी गुड आयडिया. अँड अनदर दीस वॉज ऑन इन फूड, अनदर दीस प्रोग्राम ऑन एग्रीकल्चर फार्मर्स प्रॉब्लेम सॉल्विंग. lot of
हे प्रोग्राम आयल्यार मात्र तुमकां हे आयडिया येता. आणि तो म्हळ्यार खाली एक उद्यम खर्च म्हणून मात्र नाही, थंयसर समस्या येत असताना प्रॉब्लेम येत असताना ते कशें सॉल्व करचे म्हणले विचार एक माहित आसा, म्हळ्यार तेय अति गरजेची. म्हळ्यार ते नंतर मुखार वचोंक आता पळय तुमी लास्ट टायम कोविड टायमार ऑल ओवर द वर्ल्ड देर वॉज अ लॉकडावन, देर वॉज अ प्रॉब्लेम. देन रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया अंडर द लिडरशीप ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट वॉट दे डीड, 20% ऑफ द एक्झिस्टिंग लोन्स ताजे वयर वापस विथ गव्हर्मेंट गॉरंटी विदाउट एनी गॅरंटर एडिशनल 20% तांकां पयशे दिले, रिपेएबल इन 5 years. तांकां कितले सपोर्ट जाले. हे हॉटेल पुरो आसले ते पुरो बंद जाले, पुरो सपोर्ट जाले. 3 lakh crore they have earmarked to support MSMEs. Even our state government also स्टॅम्प ड्युटी एक्झम्पशन आसा मस्त नवे मॅन्युफॅक्चरींग युनिटाक आनी एक्सपान्शनाक. कर्नाटका स्टेट गव्हर्मेंट देअर स्टार्टअप पॉलिसी इज द बेस्ट. इंडिया इज द 3rd largest ecosystem in the world and Karnataka is the number 1 startup ecosystem in India. आमचे स्टार्टअप पॉलिसी आसा पळय कर्नाटका, इट इज अ एक्सलंट स्टार्टअप पॉलिसी. आता खरगे प्रियांका खरगे मिनिस्टर सुपर हे करता. KDM म्हणून आसा तांचे, केटेक इनोवेशन म्हणून आसा, मस्त प्लॅटफॉर्म आसा. सीडॉक म्हणून आसा, दे आर ट्रेनिंग द एंटरप्रेन्योर्स. लॉट ऑफ फेसिलिटीज आर देर, दे आर सपोर्टिंग. SS नायक इतलें काय सुललीत जावन कशें स्टार्टअप करचे, कशें उद्यम करचे आनी हाका सरकारान कितें पाठवू मेळटा ते तांणी हांगासर विवरण दिलें. आनी तुमी फाटल्या जायत्या वर्सां हांव तांचे सांगत आसात. तुमच्या ह्या एका सलावळे मध्ये जायत्या युवजनांक जायत्या व्यक्तींक तुम्ही तांचेशी व्हेल्ले आसा. तो एक अनुभव कशें आमचे एक सक्सेसफूल रेट आसा पळय, तुमी तांकां कनेक्ट करून दिली या तांच्या ऑफिसाक तुमी निरंतर येते असतात, थंयसर आमचे युवा जन तांचे एक हॅपीनेस तांचे सक्सेस तुका एक तो एक अनुभव कशें म्हणून सांगता की. हांव लास्ट टायम सरट BN गेल्लो मस्त कडेन सकाळी हर एक फावटी लास्टाचे कितें हांव सरट एक कंपनी BN घेतलो आनी BN सत्त आमचे कोंकणीचे कोण पुरा सगळे म्हाका वळखताले आणि त्या BN उरले कोण पुरा वचून थोडे BN म्हणून ती दुसरे तांचे काले म्हणटा टॉक दिता हांव CASS नायक सर हांव सपोर्ट खान घेवन म्हाका म्हणजे स्केल अप करून म्हाका अले मेळ्ळा ते मेळ्ळा मिटींग जाता एक एक हें करतना पळय तेन्ना समथींग म्हाका इंट्रस्टींग दिसलें. कितें म्हळ्यार अर्ली प्रोग्राम उरले पुरा बिजनेसाक सपोर्ट जाल्ले हे प्रोग्राम जातात, बट असल एक इतले काल म्हणटात एक जेन्युइन आनी एक बरें रिजल्ट मेळचें आसलें. कित्याक म्हाका मुस्तांनी म्हणलें आसा म्हज्या इश्टांनी बरा काल म्हणटा बिजनेसाक हें करता साहेब आमी कांय जातेत ना मुखार वचोंक ब्रांच लोकल ब्रांचाक येता खालें जातेत ना खालें कितें कितें करचें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांगा एक जेन्युनिटी पळयला आमी कितें आसा देखून सरळ आमी इतले खाल म्हणटा पाट सरळ खाल म्हणटा सरळ लागीं क्लोज जावंक इतले प्रयत्न केले गे ते रिजल्ट आमी कित्याक आमच्या दोळ्या म्हाका आमी पळयला ते जाल्लें. देखून एक काल म्हणटात आमच्या थोड्या मनशांक एप्रूव जाल्ले फायल पळयला. आतां तांदूळ जाल्यार आमी जाल्यार सलोवन मार्क हांव तेन्ना म्हाका कोणी सांगतले कोणी नासले सादारण एक 6 वर्सां पयले हांवें घर अडव दोन कोलॅटरल दोन तो लोन काडलो तेन्ना सुरू करतना स्केल करतना आनी आमकां मार पडल्या उपरांत मागीर असल एक काल म्हणटात मार्गदर्शन नातले तेन्ना आनी असल एक सेटअप आसा म्हणून मागीर आमकां कळ्ळें ते काल म्हणटा मुस्त आमचे म्हळ्यार मुस्त जाणां उरले आसात हांव ना म्हणलें ना पूण एक करेक्ट एक काल म्हणटा 100% इन्फॉर्मेशन एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन अर्धे तें जालें तें आतां तें जाता प्रोजेक्ट रिपोर्ट कर हें जाता तें जाता म्हणून म्हाका सर खाली की जाता म्हणलें काय देखून देखून ह्या वर्सा आमी वी आर व्हेरी सिरियस हांव हेजें एक्शन हें इट शूड रीच टू एवरीवन. आमी सरा फाटल्यान मुस्तेस्त जावन काम करना धांवन तें हें घात तें पुरा घात आसा. सो हाचे फॉलोअप जावंक पुरो इट इज नॉट एनी प्रोग्राम करचें सोडून सोडटा न्ही हाचे फाटल्यान फॉलोअप जावची रीत फाल्यां आमकां कोणेय कॉल केल्यार आमी ताका गायड करतले हांव तसले आमी तले लेवलाक आतां आमी आसा. तुमकां एक ल्हान एग्जांपल दिता हांव. पयर तें हांव एक BN गेलो तो एक बरें एक पेन मॅन्युफॅक्चरींग करतालो. आमचे कॉन्क्लेव ताका सांगलें पेन तुका ऑर्डर दिता म्हणून. तो म्हणलो हांवें एक मिशिनरी घेतलें. कशें घेतलें? तो म्हणटा बायलेचे गोल्ड अडव दोन हांव म्हणलें पिसो मारे तूं 10 लाख ताका मुद्रा लोन आनी रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियान तूं एक रूल आसा दे हॅव गिवन सर्क्युलर टू ऑल बँक अप टू 20 lakhs इवन इफ यू गिव कोलॅटरल बँकर शुड नॉट टेक कोलॅटरल विदाउट कोलॅटरल 20 lakhs लोन दे have to give.
इतले पुरो स्कीम जनाक आयडिया नात गोल्ड लोन कालेक सो So- एक हांगा जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मेळटा कोणी सांगता सत काय म्हणतात म्हजे लेकार एस नायक जो रिसोर्स पर्सन अप्रूप MSME विशयान एक कंप्लीट सविस्तर दिवस असलो देखून एक आमच्या संबंध एक रीच जायचे म्हणलं का तर एक उद्देशान सर घट्ट धरला खंडित आणि ते उक्त्या म्हणून आज आमच्या या प्लॅटफॉर्माक हांगासर आयिल्ले आसा तर आमच्या कोंकणी लोकांक ती म्हायती दिवच्याक जॅक्सन तुजे लागी विचारचें जाल्यार तुमी हाच्या पयलें कोंकणी फेस्त आमचें फेस्त आनी जायत्या कोंकणी कार्यक्रमांनी ते व्यस्त जावन आशिल्ले सडन आतां कंप्लीट तुमी तुमचे काय म्हणटात ते प्रोग्रामाची रीत आसा पळय तुमी चेंज केला आनी तुमी कंप्लीट ह्या हाका देवल्यात खंयच्या नव्या हाका युवजनाक हुरूप दिवच्या एका योजनाक दोगां जाण सांगात जाप दियेत हांव ही जाप हांव दिता कित्याक आमी युथान ओट्टू काडले मनीस आयसीएम जावं परवा अध्यक्ष जाल्या त्याक्षण आमी बरें तळ सभार वचत आमचे तसले मायंडसेटाचे एकाच समान मनोभावाचे मुस्तोण आसा आमी कित्याक आमचे काल आमी बरें जाल्यार मात पावना आमचो बोवार बरो आसल्यार आपले ऑप्शन्स आमी घट्ट आसले बरेच इफ आवर सराउंडिंग इज बोवार बरो आसल्यार ताचेच आमी आनी आमी मुस्तू कार्य आमी फाटल्या मुस्तोण करता आमचे प्रोग्राम एक सक्सेस जावंक एक कारण कालाक म्हणल्यार आमचे ते बरें मन आमी कालेंगे बरें मन केल्ले बरें कामां केल्ले खंय की दुसऱ्या रुपार आमकां पाटी मेळटा जावंक आमी युथान प्रेसिडेंट आसतना जावंक पुरो वा युथा भायर जाल्या आमचे मस्त तरणाट्यांक आमी टाळ्ळा आमी कांय फायदो लेखी नासतना इवन आतां जाल्यार कांय फायदो आमी लेखी नासतना मुस्तरांक सपोर्ट केला थोड्यांक थोडे फावटी हुशार नासता हळ्ळे तांकां खोड्याळ तांकां येवंक तांकां सपोर्ट केला थोडे रक्ताचे जावंक पुरो वा इवन बिझनेस स्टार्ट करतना तांकां थोडे गायडन्स म्हळ्यार कोणाक मेळत जाय खोड्याळांत खंय ताका मेळ्ळा ताका कामात आसा आमकां तितले व्हडले कॉन्टेक्ट म्हणना बट आमी कॉन्टेक्ट ना जाल्यार कॉन्टेक्ट करतल्या देखून आनी मुस्तन थोडी नांवां काडूंक गेल्यार मुस्तन आसा थोड्यांक काल म्हणल्यार लिडरशिपान ते आमी मुखेल पडून आमी पाटी रावून इवन आतां जाल्यार आमी उदाहरण दिवचे जाल्यार आतां कुडले पेले काय परबा आतां अश्विन मोगरनाड प्रोग्राम फेस सगळो तो बट आमी आमचो मनीस पण फाटल्यान आमी मुस्तन काम करता फाटल्यान मागीर तशें मुस्त जाण तरणाटे आसात आमी फाटल्यान रावन खंय वेदी मुखार ना आमी पर्दे मुखार ना आमकां खंय ब्रँड येनाका नांव येनाका आमी काम करता सो आमचे पॉलिसीज तेंच आमी हांगा हेंच करचे कित्याक म्हळ्यार आमचो आमी बरें 100% बरें येता केदां बरें येता दुसऱ्यांक बरें केल्यार आमचे दुसऱ्या बरें आमचे पार्ट ऑटोमॅटिकली आमकां खंय तोनगी मेळटा तशें मुस्तना गल्फान आमी थळ्या कामां नासलेलो कोणी इन्फ्लुएन्सर कामाक दिल्ले आसा ते कॉन्टेक्ट्स आतां आमचे लागीं दवरल्यात देखून आमी आतां आमचे काय म्हणटात आतां काम चलता आनी सक्सेसफूल जाता आमी सक्सेसफूल आमचे खली इव्हेंट जाल्यार आमकां ते मनीस म्हणटात तुमी काले गेला आमी आसा साहेब म्हणटात सो दॅट इज द रिटर्न आमकां आमी तांचे कांय आशे ना स्पॉन्सर दिया कांय आशे ना स्पॉन्सर 70 रुपया येतात बट अल्टिमेटली बरें ऑटोमॅटिकली आवर सराउंडिंग विल बी स्ट्रॉंग त्या बऱ्या मनाक आणि तुमचे भितर आसच्या त्या काळजेक ताका सामाजीक काळजी म्हणटा समाज सेवा म्हणटा आसतना आमी डायरेक्ट वचून देवण करचें म्हणून हेरांक सपोर्ट करचें हेरांची पार्ता पडची हीच एक विशेष सेवा म्हणून आमी लेखली आसा आतां आमकां आमचे कार्यक्रम आखर करचो वेळ आयलो अकरेक ह्या कॉन्क्लेव विशीं एक मोठव्यान आनी एक सगळ्यांक एक आपोवणें सर तुमचें तावन केन्नाय आमी म्हणटात यू शूड बी जॉब प्रोवायडर नॉट जॉब सीकर एक नंतर एक ब्युटिफूल प्रोवर्ब आसा हांवें 4 बूक बरयले आसा वर्ड्स ऑफ द वायस मोर वर्ड्स ऑफ द वायस वायस वर्ड्स ऑफ द वायस अँड वॉयसेस ऑफ द वायस तातूंत एक ब्युटिफूल एक स्लोगन आसा रोड हॅज स्पीड लिमीट ATM हॅज मनी लिमीट एग्जाम हॅज टायम लिमीट whereas business has no limit, innovation has no limit. Always think big, act big and achieve big म्हणून सांगूंक भारी खुशी पावता होय आणि हेंच एक चिंता मुखार तांणी दवरले आसा आणि हे चिंता मुखार दवरून MSME and स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2026 म्हणल्यार एक विशेष कार्यक्रम आणि हर एका उद्यमीक आणि उद्यम जे कोण आरंभ करता उद्यम करूंक आश येता आणि स्टुडंट्स म्हळ्यार फ्युचरांत उद्यमी जावचे तांकां सर्वांक फायद्याक पडचे आणि तांणी सुखान आसतना हजर जाल्लें इव्हेंट शुक्रार दीस ऑगस्टाच्या 21 तारखेर रेड क्रॉस प्रेरणा हॉल म्हळ्यार ओल्ड DC ऑफिसर लागसर आसचे त्या हॉलांत थंयसर चलतले आमी येदोलसो तांचो विवार कशें रजिस्ट्रेशन करचें ताची क्रायटेरिया काल सगळें तुमकां सांगिल्लें आसा जर तुमकां हाच्या भायर कितें सर्तीक म्हायती जाय जाल्यार आमचो शेल्डन आसा जॅक्सन आसा आनी स्वता CASS नायक सर आसात ते काय म्हळ्यार इतले व्हडले राष्ट्रीय मट्टार नांव व्हडचे व्यक्ती जाल्यार आमचे कडेन सगळ्यांक एप्रोचेबल म्हळ्यार सगळ्यांक मेळचे व्यक्ती म्हणून फामाद आसा आनी जायत्या हजारांनी हजारां उद्यमीक ताणें रचल्ले आसा सो तांकांय तुमी मेळयेत ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवण दिता संघटका तर्फेन तुमचे तर्फेन हांव तांकां आपोवण दिता आनी सर CASS नायक
ह्या कार्याक येवन मोठो वेळ आसलो आमकां मोठी यावदी आसली पूण जाय तितले जाण आमच्या लोकां खातीर आमच्या विक्षकां खातीर वांटल्या खातीर तुमकां संस्थे तर्फे आनी सर विक्षका तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमी आतां हें तुमी एक बरे कार्यक्रम दायजी वर्ल्डांत हें एक बरे प्लॅटफॉर्म दिला जनाक पावचेक. निजावन दायजी वर्ल्ड इज डुईंग वंडरफूल वर्क. थँक्यू. हांव पळयता आसता प्रोग्राम पुरा. हें एक भाळ बरे प्रोग्राम तुमकांय देव बरें करूं म्हणून सांगता. देव बरें करूं. तशेंच आमच्या ह्या कार्याच्या फाटल्यान हें असलें एक डिबेट असलें एक डिस्कशन आसा क्रिजी म्हणून फाटल्या जायत्या तेंपा तावन आमच्या सांगाता उलोवण्यार आशिल्ले आसात शेल्डन आनी जॅक्सन. हर एका आमच्या समुदायाच्या युवा जनाच्या गरजेंत आनी सामुदायिक गरजेंत आनी सामाजीक गरजेंत मुखार अशे दोग युवा मुखेली हे दोग मुखार आसा. तांच्या फाटल्यान हांचो एक जायतो एक व्हडलो एक पंगड आसा. ह्या सगळ्या पंगडाक हांव आमच्या संस्थे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या दिसांनी असलींच कार्यक्रमां तुमच्या त्या संघटना तावन तुमच्या त्या एकवटान जावन दिता म्हणून अशें जॅक्सन आनी शेल्डन तुकाय देव बरें करूं. सो मोगाचेनो हे आशिल्ले आयचे काल आज आनी फाल्यां कार्यक्रम. सो येमच्या सोमारा नव्या सैरासोवे नव्या गजरासोवे परत म्हळ्या तदर परत सर पळयत रावा दायजी वर्ल्ड TV 24/7. देव बरें करूं. काल आज आणि फाल्यां.